की फुडल्या ग्राउंडाक मदत करची, तांच्यांनी आपलो प्रपोजल सरकारा कडेन धाडचो व्यवस्थित रित्या. फक्त WRDचे तितके परमिशन प्रवीणाकूय खबर आसा, कारण WRD अनलेस अँड अंटील अलाव करिना तोपर्यंत शक्य ना. बट इफ इन केस पॉसिबल ती जागा घेवन जाल्यार सेकंड फेज ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी प्रपोजल धाडचो, अवश्य ह्या ग्राउंडा खातीर जाय ती मदत सरकारा कडेन दिवपा खातीर हांव ठीक रित्या आतां लक्ष घालून ताका जाय ती मदत जी आसा ह्या ग्राउंडा खातीर मेळटली. सगळ्यांनी म्हणजे हांगा आसत, इंडोर स्टेडियम आसत, स्विमींग पूल आसत, कितेंय आसत, ज्या ज्यांच्यांनी वापरता हे सरकाराचे न्ही, हे म्युनिसिपालिटीचे न्ही, हे म्हजें आसा म्हणून वापरप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी तें जर आमी म्हज्या म्हणून वापरलें जाल्यार तें पाड जावचें ना, तें ब्लॉक जावचें ना, तें मोडचें ना, की तें बरें उरतलें. आमदार जे CM जाल्ले आसा तेजे कडेन हांव मागता की सेकंड फेज तुमी आमकां खंयच्या तरी फंडान पास करून दिवचो, जेणे करून आमकां सेकंड फेज घेवपाक मेळटलें म्हणून. हे ग्राउंडा फाटल्यान खूब जाणांचो हात आसा, पेपरार खूब कितें येता, मात प्रत्यक्षात जेन्ना उल्लेख करिना जाल्यार फाटल्यानच्यान मागीर फोन येता, नाल्यार आयज काल सोशल मिडियाचेर एक कमेंट मारलो की मागीर चालू जाता, अशें जालें तशें जालें. ताका लागून हांव कोणाचें नांव विसरूंक सोदिना, ताका लागून बरोवन हाडलें हांवें. साखळीचें भवितव्य बरें आसा, कॉलेज आसा, इंडोर स्टेडियम आसा, स्विमींग पूल आसा. तर आतां हो असो ग्राउंड आसा तर बरे चॅम्पियन हांगा तयार जावंक जाय. हें आव्हान आसा आमच्या भारतीय सगळ्या तरणाट्यांक. सकाळीं उठोन नाल्यार सांजचे 4 कॉलेज सोंपलें, शाळा सोंपली, हांगा येवंक जाय तुमी, नाल्यार हो ग्राउंड उपयोग जावचो ना.